नमस्कार, हांव जवाहर बर्वे. पळया आयच्यो कोंकणी खबरो. राज्यव्यापी कर्फ्यू 31 मे मेरेन वाडयला. कोविडाच्या तिसऱ्या ल्हाराक तोंड दिवपाक 15 वांगड्याच्या कृती दळाची स्थापना केल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ही माहिती दिली. वाडट्या कोविड केशींक लागून गोंय सरकारान 9 मेक राज्यव्यापी कर्फ्यू लागू केल्लो. वाडट्या कोविड केशींक लागून राज्यांतल्या भलायकी यंत्रणेवेलो ताण बरोच वाडलेलो. एक म्हणजे स्पेशल टास्क फोर्स फॉर द कोविड थर्ड वेव्ह प्रिपरेशन्स हाच्या खातीर स्पेशल टास्क फोर्स हो आमी रिज्यूम केला. तेच्या अंडर द माझे चेअरमॅन इज मायसेल्फ CM, वायस चेअरमॅन हेल्थ मिनिस्टर आसतलो आणि बाकीचे सगळे मेंबर्स असे ऑल टुगेदर 15 मेंबर ह्या स्पेशल टास्क फोर्स कमिटीन आसतले. हितून प्रायवेट डॉक्टर्सूय आसात आणि गव्हर्मेंट डॉक्टरूय आसात. ती कमिटीचे लिस्ट जे आसा ती हांव पब्लीश करता. आणि ताच्या भायर देर वील बी द वन स्पेशल एक्सपर्ट कमिटी, म्हणजे वेळच्या वेळी म्हणजे आता सेकंड वेव्ह आसा किंवा थर्ड वेव्ह येतली जाल्यार डॉक्टरांची कमिटी जी प्रत्येक फावटी रिव्ह्यू घेतली आणि जेणे करून कितें चेंजीस करपाक जाय, प्रोटोकॉल कितें चेंजीस करपाक जाय ताच्या खातीर आमचो डीन डॉक्टर बांदेकर हेज्या सकयल एक एक्सपर्ट कमिटी डॉक्टरांची बी आमी काडला, जी वेळच्या वेळी रिव्ह्यू घेत वयतली आमकां कितें चेंजीस करपाक जाय. त्याय कमिटीन काही आमचे प्रायवेट डॉक्टर्सूय आसा. अशा पद्दतीची दुसरी कमिटी जी आसा पयली ती आमी तुका ऑलरेडी पब्लीश करता दोनूय कमिटी. आमी दोनूय कमिटीनी पिडियाट्रिक्सांक इनवॉल्व केल्ले आसा. स्पेशल टास्क फोर्स कमिटीनूय बी म्हणजे पिडियाट्रिक डॉक्टर्स जे भुरग्यांचे दोतोर जे आसा ते गोंयांतले नामवंत बालरोग तज्ञ आसात आणि गोवा मेडिकल कॉलेजींतले पिडियाट्रिशियनांक इनवॉल्व केला. कन्सिडरींग ज्या पद्दतीचे न्यूज येता की थर्ड वेव्ह ही भुरग्यांक अफेक्ट जावपाक शकता, ताच्या खातीर गोंयांतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर कशा पद्दतीन आमी म्हणजे इंटेन्सीव केअर युनिट फॉर द पिडियाट्रिक्स हाज्या खातीर म्हणजे प्रायवेट हितूंतले आमचो अपग्रेड करपा खातीर हे सगळे इनिशिएटीव जे आसा ते आमी ऑलरेडी सुरू घेतले. आणि टास्क फोर्साची पयली मिटींग जी आसा ती आज सांजची 4 वरांचेर टास्क फोर्साची पयली मिटींगूय जातली. ओके. नेक्स्ट थिंग, स्टेट कर्फ्यू खरो म्हणजे हेज्या दीस सोंपतालो सोमार दीस तो आमी डायरेक्टली 31 मे पर्यंत एक्सटेंड केला. फुडले आसा तशें 31 तारखे पर्यंत आसा त्याच पद्दतीन स्टेट कर्फ्यू जो आसा तो चालू उरतलो. सर, वॅक्सिनेशन जे आसा पळय 18 इयर्स ओल्ड लोक मारगांव सावन पणजे येता वॅक्सिनेशन घेवपाक तांकां स्लॉटा प्रमाणे ते हेचे कितें कंट्रोल जो आसा इट इज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. आमकां खबर आसा एक्सेस वॅक्सिनेशन आमी मागत आसा. आमकां कडल्यान जेन्ना एक्सेस वॅक्सिनेशन मेळटलें तेन्ना वॉक इन वॅक्सिनेशन दिवपाचो सरकारचो प्रयत्न आसा. बट आत्ताच्या घडीक जो ॲप कंट्रोल आसा पळय न्ही, इट इज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. ताच्या खातीर तूं जें म्हणटा तें मडगांवच्यान पणजेचो पेडणे हें सगळें जायत आसा. आमी म्हणजे तेजेर आतां आमकां थोडे दीस आमकां मॅक्झिमम वॅक्सिनेशन गोंयांत मेळासर आमकां तेजी इट वोंट बी टू लेट आफ्टर्स दिसना तुमकां. चल्ला. आमी ग्लोबल टेंडरूय ऑलरेडी ग्लोबल टेंडर आमी फ्लोट करता जेणे करून आमकां वॅक्सिनेशन मॅक्झिमम गोंया खातीर घेवन वॉक इन वॅक्सिनेशन दिवपाचो सरकारचो प्रयत्न आसा. येता तुजें म्हणणें बरोबर आसा. हांवेनूय बी आमच्या डॉक्टर्स टिमीक विचारलेलें. आमचो वॅक्सिनेशन इंचार्ज डॉक्टर बोरकर आसा. कारण तेजेर आमी डायरेक्टली बॅन करूं शकना किंवा तांकां बंद करूं शकना. तुम्ही पे करून घेता वॅक्सिनेशन? आमी वॅक्सिनेशन फॉर द 18 to 45 हे पेड करून घेता. बट तेजो ॲप कंट्रोल इट इज विथ देम. किती उपाय काडपाक जाता तेजे? आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन हो इशू फ्लॅग केला. ओके, लेट अस सी हे सगळ्या स्टेटींनी असो विशय आसा. इट इज नॉट ओन्ली इन गोवा. प्रॉब्लेम काय ना म्हणून कोणी घेतले म्हणून तुका तेच सांगलें न्ही रे. आतां रुटीनली जे सांगतले पळय शेवटी आमी हाडूंक शकना. डॉक्टरांक प्रॉब्लेम काय ना म्हणटा आमकां आमच्या लोकांक दिवपाक जाय. वी आर कन्सर्न अबाउट इट. गॅप उरतले म्हणून तुका सांगलें आमकां आमच्या लोकांक दिवपाक जाय हेजी चिंता आमकां आसा. ताच्या खातीर मॅक्झिमम वॅक्सिनेशन आमी आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणात घेतलें न्ही जाल्यार ताच्या खातीर आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन रेज केला. दीस इज द क्वेरी आमच्या लोकांक मेळपा खातीर. ऑर्डर वाडयतले तुमी करून 5 लाख मागवणार होतो तुम्ही ना. Same. After looking at the overall situation and the things that you all have put in place and all, how do you look? सहकारी बायल पत्रकाराचेर केल्ले लैंगिक अत्याचाराच्या आरोपांतल्यान तरुण तेजपालाची निर्दोष सुटका जाल्या. अतिरिक्त जिल्हो आणि सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिलो. स्टिंग ऑपरेशनाक लागून फामाद जाल्लो तेहलका मासिकाचो संपादक तरुण तेजपालाचेर त्याच्याच एका बायल सहकार्यान लैंगिक अत्याचाराची कागाळ दाखल केल्ली.
गोंयान एका कार्यावळीन ही घडणूक घडिल्ली. हे कागाळीच्या आदाराचेर 30 नोव्हेंबर 2013 वर्सा तेजपालाक अटक केल्ली. 1 जुलय 2014 सावन तो जामिनाचेर आशिल्लो. हे याचिकेचो शुक्रारा निमणो निवाडो जालो. सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाण हांगासरल्या अतिरिक्त जिल्लो आनी सत्र न्यायालयांत याचिकेचे युक्तिवाद पुराय जाल्ले. निमण्या निवाड्या खातीर न्यायालयान 27 एप्रिलाचो दीस दिल्लो, पूण निवाड्याची सुनावणी तहकूब करून मेचे 12 तारखेर सुनावणी निश्चित केल्ली. बुधवारा नवीन तारीख दीत 19 मे मेरेन निवाडो तहकूब केल्लो. उपरांत तकते चक्रीवादळाक लागून वकिलान फुडली तारीख मागून घेतली. Going to be uploaded. Copy I think should be getting sometime early next week. Early next week. You don't know. You don't know, right? That's it. Thank you. Father Tarun Tejpal. Seldom does a long fought for vindication arrive hand in hand with profound heartbreak. Last week, my trial lawyer Rajiv Holmes died of COVID. Dynamic and brilliant, at 47 he was on the brink of his scintillating career as a criminal lawyer at the national level. No person fought harder and with greater skill to reclaim my life and reputation. Rajiv used to say to me, I enjoy money but I don't work for it. I believe God put me on earth to fight for the innocent. As a family, we owe Rajiv Gomes a profound and permanent debt, and we grieve alongside his wife Cheryl and his young son Sean. No client can ever hope for a better lawyer than Rajiv. The ever-struggling wheel of justice has lost a solid spoke. In November 2013, I was falsely accused of sexual assault by a colleague. Today, the Honorable Trial Court of Additional Sessions Judge Shama Joshi in Goa has honorably acquitted me. In an awfully vitiated age where ordinary courage has become rare, I thank her for standing by the truth. The past 7.5 years have been traumatic for my family as we have dealt with the catastrophic fallout of these false allegations on every aspect of our personal, professional and public lives. We have felt the boot of the state, but through it all, we have cooperated fully with the Goa police and the legal system through hundreds of court proceedings. We have unwaveringly followed every mandate of due procedure and abided by every principle of law as laid down in the Constitution. We have also endeavored to uphold every norm of decency expected in a case like this. It is with profound respect that I thank this court for its rigorous, impartial and fair trial and for its thorough examination of the CCTV footage and other empirical material on record. In these 8 years, a host of outstanding lawyers came to our aid and we owe them all a deep debt. Prime among them, Pramod Dubey, Amir Khan, Ankur Chawla, Amit Desai, Kapil Sibal, Salman Khurshid, Aman Lekhi, Sandeep Kapoor, Ryan Karanjawala and Shrikant Shibre. I also thank scores of family members and friends who kept the faith and stood by us through these dark years. So how do you look at this verdict, sir? It's been a very long nightmare for my family. I'm relieved that it's finally over. And I'm very grateful to have received justice, because justice is not always a given thing in this country anymore. Thank you so much. Sir, do you think the government गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. भारतात कंप्युटर क्रांती तशेंच पंचायत राज वेवस्था हाडपाचो मोलादीक वावर राजीव गांधीन केलो. देशाक नव्या आधुनीक युगा कडेन व्हरपाचें श्रय राजीव गांधीकच वता. फोंड्या घडोवन हाडिल्ले पुण्यतीत कार्यावळीत रवी नायक उलयतालो. आमचे स्वर्गीय राजीव गांधीची आयज 30वी पुण्यतिथी आनी ही 30वी पुण्यतिथी आमकां आयज ऑब्जर्व करता आमी आनी आमकां याद आसा की 1991 तो आमच्या गोंयांत आयलो. गोंयांत तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी तो प्रायम मिनिस्टर नाशिल्लो आनी तो देशभर भोंवतालो आनी देशभर भोंवता आसतना ते सगळे गोंयांत गेलो आनी स्वता विमान चलयतालो. स्वता विमान घेवन तो गोंया आयलो आनी गोंयांत येवन मागीर ताका आमी एअरपोर्टा वयल्यान आमी हाडलो, रिसीव केलो. आमी आलती बंगल्याची ताका वेवस्था सगळी केली. तो रावलो, घेतलो, मागीर जेवलो आनी सांजो मिटींग एड्रेस केली आझाद मैदानाचेर. खूब लोक जमले आनी मिटींग एड्रेस केली
रातचे कार्यकर्ते मेळ्ळो आनी रातचो मागीर तो जेवन आपलो विमानान गेलो आनी तेजे नंतर आमकां 1-2 दिसां भितर आयकून मेळ्ळें की तेजी हत्या केली. आमकां सगळ्या देशाच्या लोकांक आनी इवन परकी देशांनी सुद्दां ते वायट दिसलें की तेजी अशी हत्या केली आनी तो प्रायम मिनिस्टर जाल्यार कांय नाशिल्लो पण दुसऱ्या तेजी तामिळनाडून थंय हत्या केली म्हणून जी आयज तेजे केल्लें तेणें शॉर्ट पिरियड पासून बरें काम केलें जे आयज सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी आमकां दिसता आयज भुरगीं सगळे शिकलेले दिसता ह्या देशांत की देशांत एक आमी कॉम्प्युटर युग तेणे सुरवात आनी चड युथांक भुरग्यांक वोटींग रायट दिलें कित्याक वोटींग रायट जे आशिल्ले 21 आशिल्ले ते 18चेर हाडले आनी तांकां सगळ्या भुरग्यांक वोटींग रायट दिलो आनी हो वोटींग रायट दिल्ल्यान आयज सगळे युथा जे आसा आयज शिकलेले भुरगे आसा पयलीं 21 आशिल्ले तेव्हा मातशे लोक आमकां मातशे यूथ आशिल्ले तितले हुशार आशिल्ले आतां 18 वर्सां हुशार आसात कितें वायट बरें तें सगळे तरेचे जाण आसतात हे त्या वेळार तेणी केलें आनी जे देशांत त्या वेळार आमकां आयज पासून जें दिसता की तेणी ते त्या वेळार केलें सगळे तरेचे इवन पंचायती राज सुद्दां तेणी त्या वेळार सुरवात केली पंचायती प्रत्येक पंचायत राज सगळी सुरवात केली आनी पंचायतीक चड अधिकार दिले सरपंच पंच जिल्हा मेळून सगळ्यांक जास्त अधिकार त्या वाट्यान दिले आनी त्या वेळार तेगेलें एक हें नाशिल्लें की तेजे मुखार एक देश आशिल्लो आनी ह्या देशा लागून ताणें रात दीस काम केलें आनी रात दीस काम केले नंतर एक मद्रासाक तुमी जाण आसत तामिळनाडू एक LTT ह्या लोकांनी हत्या केली आनी त्या हत्या केली देशभर आमकां सगळ्या लोकांक रडपा आयलें आनी तेजे आमी आज पर्यंत याद करतात की तो बरो आशिल्लो भुरग्यांक बरो आसता युथाक बरो आशिल्लो आनी तेणे मुखार देश फुडें व्हरचो एक देश फुडें व्हरचो आनी सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी फुडें व्हरची सगळी तरेची तेजे आवयचे फाटल्यान तेणें सुरवात केली आनी तें आमकां दिसता आयज की आमचे मुखार की आयज तेजे आमी तेका आमी श्रद्धांजली ओंपतात आमी राजीव की तेणें कितें केलां गोंया येवन गेलो आनी तो लास्ट आमकां तो दिसलो त्या नंतर कांय ना रातचे कार्यकर्ते मेळ्ळो आनी तेजे नंतर मागीर आमी तेका मागीर परत आमकां भेट जाली ना आनी त्या वांगडा एका रात शांती मेळची. फोंडा ब्लॉक काँग्रेस कमिटी आमचे आदले प्रायम मिनिस्टर बाब राजीव गांधी हांच्या डेथ एनिवर्सरी ऑब्जर्व करपाक आमचे मदीं आमचो आमदार आनी आदले गोंयचे चीफ मिनिस्टर बाब रवी नायक तशेंच सगळे आमचे काँग्रेसचे इतर कमिटी मेंबर्स हांगा आमी जमल्यात. बाब राजीव गांधी हो भारताचो 6वो प्रायम मिनिस्टर जावन गेलो आनी जेन्ना तेज्या आवयची हत्या जाली त्या दिसा तो प्रायम मिनिस्टर जालो. तेजे उपरांत तेजो सरकार बरे भोवमत मतान तो येयल्लो फुडल्या 5 वर्सां आनी हो राजीव गांधी हो भारताचो एक यंगेस्ट प्रायम मिनिस्टर 40 वर्सांचेर तो प्रायम मिनिस्टर जालो आनी हो यंगेस्ट प्रायम मिनिस्टर जावन एक यंग ब्लड जाले म्हणटकीर तेजे विचार कितें आसा ते राजीव गांधीच्या हितूंतल्यान पयल्यार कळटा की राजीव गांधीन जेन्ना आपूण यंग प्रायम मिनिस्टर जालो तेन्ना बरेचशे नवे तेणें हें हाडलें तितून भितर जें वोटींग रायट आसलें 21 तें ताका दिसलें की यंग जनरेशन भारताचें चड आसा आनी हेंच्या हातीन जर देशाची सत्ता दीत हांकां रायट दीत जाल्यार बरेंच ताका हें जातलें म्हणून तेणें 18 वर्सांचें तें हाडलें आनी आयज तें 18 वर्सांचें हाडून आयज खुबशे यूथ आपलो मतदान हक्क आनी सरकार घडोवपाचो हक्क बजावतात जाल्यार ते आपण फुल्ली इम्प्लिमेंट करता आसलो तेन्ना मुखार केन्ना तर काँग्रेस सरकार येतलो तेन्ना नक्कीच तेजे जे विचार आसा पंचायती लोकल बॉडी ह्यो कश्यो आसच्यो त्यो लोकल बॉडी एखादें काँग्रेस तें फुडें मुखार हें करी अशें म्हाका दिसता. भारताचे प्रायम मिनिस्टर तशेंच काँग्रेस लिडर हांची 30वी पुण्यतिथी आनी त्या निमित्यान आज आमी हो प्रोग्राम हांगा आयोजीत केल्लो आसा. हांव मागता आमचे गोंयचे आदले चीफ मिनिस्टर श्री रवी नायक ताणें राजीव गांधीच्या तस्विरीक हार घालचो आनी तांचे विशयी 2 मागीर शब्द सांगता. दिगंबर कामत आणि विजय सरदेसायान मडगांवां कोविडाचेर राजकारण चलयलां.
कोविड केअर सेंटरां उबारपाक तांणी सुवातो मागिल्ल्यो ते प्रमाण तांकां फातोड्डेचो नेहरू स्टेडियम आनी नावेलेचो मनोहर पर्रीकार स्टेडियम दिल्ले, पूण दोनूय कडेन केंद्रां सुरू करपाक तांकां अपेस आयले. मडगांव भाजपा मंडळाचो सरचिटणीस नवीन पै रायकरान आरोप केला. कोविड पॉलिटिक्स कंटिन्यूज इन गोवा. मडगांवचो आमदार बाब दिगंबर कामत आनी फातोड्डेचो आमदार बाब विजय सरदेसाय हांणी दोगांयनी मेळून फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की मडगांव आनी फातोड्डा हे दोनूय ठिकाण्यान 2 कोविड केअर सेंटर स्टार्ट करता म्हणून. आनी त्या खातीर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसर बाब आग्नेल फेर्नांडीस हाजे मार्फत गव्हर्मेंटाक एक लेटर केलें की तांकां 2 प्रिमायसीस हँड ओवर कर कोविड केअर सेंटर स्टार्ट करपाक. एक म्हणल्यार मनोहर पर्रीकर स्टेडियम नावेली मडगांव आनी दुसरो नेहरू स्टेडियम फातोड्डा. ताणें 8 तारखेक जे लेटर केल्ले ते 12 तारखेक तांकां हँड ओवर सँक्शन लेटर आयले बाय डेप्युटी कलेक्टर की हे दोन्ही प्रिमायसीस तुमकां हँड ओवर करता आनी ते प्रमाणे तांकां हँड ओवर केली. आतां प्रिमायसीस हँड ओवर केली त्या दरम्यान म्युनिसिपालिटीन थोडे एनजीओक एप्रोच केले आनी थोडे डोनेशन्स घेतले आनी ताजे मार्फत एक 25 बेड्स हाडल्यो आनी इन्स्टॉल केल्यो. आतां 25 बेड इन्स्टॉल केले म्हणून ताजेर तें जायना, ताका फर्दर इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा, दोतोर्स जाय पडटा, नर्सीस जाय पडटा, पॅरामेडिक्स जाय पडटा, मेडिसिन्स जाय पडटा, ऑक्सिजन जाय पडटा. केन्नाय समज रातची इमर्जन्सी जे सिम्टोमॅटीक पेशंट रावता तांकां समज रातची कितें इमर्जन्सी जाली जाल्यार तांकां शिफ्ट करपाचें थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा. हांणी ताजें कांयच अरेंजमेंट करूं ना. आज 19-20 तारीख जाली आतां, अजून पर्यंत कोविड केअर स्टार्ट जायना. वेर इज द कोविड केअर सेंटर दॅट यू प्रॉमिस्ड? फटोवपाचें काम करनाका. आज म्हाका आग्नेल बाब फेर्नांडीस कलेक्टरेटान मेळ्ळो, ताका हांवें क्वेश्चन केलो की कोविड केअर सेंटर तुगेलें खंय? तो म्हाका रिप्लाय करता की गव्हर्मेंटान अजून स्टार्ट करूं ना, गव्हर्मेंटान आमकां कांय दिवं ना. म्हणल्यार तुमकां प्रिमायसीस गव्हर्मेंटान हँड ओवर करप, तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवप, लोकांक सांगप की आमी हँड ओवर करता, आमी स्टार्ट करता आनी कोविड केअर स्टार्ट करपाक गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां बाकीचे लॉजिस्टिक्स जाय जाल्यार तुमचो रोल कितें? मडगांव म्युनिसिपालिटीचो आनी हे दोन्ही आमदाराचो रोल कितें? लोकांक पिशे काडपाक ट्राय करनाकात, मेजावयले केळे फ्रिजार लायनाकात. लोक पिशे न्ही. तुमकां कोविड केअर स्टार्ट करपा जाय तुमी स्टार्ट करात. सीएमान कालूच हे केल्ले आसा की तुमकां समज स्टार्ट करपा जाय तुमी स्टार्ट करा, आमी फूल मदत करता. की तुमकां एक्झिस्टिंग टेक ओव्हर करपा जाय ते टेक ओव्हर करा, सरकाराक मदत करा. तुम्ही सरकाराक कांयच मदत करना, फक्त टिका करपाचें काम करता. पॉलिटिक्स ओवर डेड हांचेर तुम्ही पॉलिटिक्स करता, मेल्ल्या लोकांचेर तुम्ही पॉलिटिक्स करता, लोकांक भिवपाचें काम करता. लोक पिशे न्ही. लोक आतां शाणे जाल्ले आसा, लोकांक सगळें समजता. तुमकां समज स्टार्ट करपाचें आसा कोविड केअर सेंटर स्टार्ट करा, पॉलिटिक्स ताजेर करनाका. आनी हांव तुमकां आनी एक प्रश्न विचारपाक सोदता. तुमकां हें खबर आसा की ऑलरेडी देर इज अ कोविड केअर सेंटर इन मारगांव फातोड्डा मल्टीपर्पज स्टेडियमाचेर. ते कोविड केअर सेंटरान तुम्ही कितल्या लोकांक धाडला, कितलेदा विजीट केल्या, कितलेदा तुम्ही साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान विजीट केले, कितल्या लोकांक मदत केला. हाजो तुम्ही व्हाईट पेपर आमकां दिवचो. एज अ लोकल एमएलए तुम्ही घरा बसून फक्त तुम्ही मोबायलाचेर तुम्ही शूटिंग केला आनी प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ला आनी गव्हर्मेंटाचेर टिका करपाचें काम केलां. ऑपोजिशन म्हणल्यार असल्या टायमार टिका करपाचें काम न्ही. यू हॅव टू गिव गुड सजेशन्स टू द गव्हर्मेंट आनी मेक शुअर दॅट पीपल डोंट सफर. देव बरें करूं. आंबावलेची राखणी वणत बांदपाचें काम अजून मेरेन कंत्राटदारान पुराय करूंक ना. देखून थळावे शेतकार बेजारल्यात. पावसान नीट धरचे आदीं वणत बांदून पुराय करची, नाजाल्यार शेतांची नासाडी जावपाचो भंय तेंच्यांनी उक्तायला. जाल्यार म्हयन्याभरा भितर हे काम पुराय करपाचें उतर उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकारान दिला. आंबावली रोडाचेर आंबावली रोड 1 आनी तळ्याबांद रोड ह्यो 2 धडी ज्यो आसल्यो त्यो दोनूय कलेक्ट जाल्ल्यो आनी कोसळ्ळ्यो. दोनाचो टेंडरींग प्रोसेस केला आनी तळ्याबांद म्हणजे ती जी प्रोटेक्शन वॉल जी आसा धड ती आमी टेंडर काडून सुद्दां त्याची कामाची आतां सुरवात वर्कआउट बी कॉन्ट्रॅक्टर दिल्या. ते मदींच तरी मागीर नुस्त्या लागून त्या लोकांनी थंय नुस्तीं पोसपा खातीर ते तरी ब्लॉक केल्ले कारणान काम थोडें डिले जालां. ते टेंडर ऑलरेडी जाल्लो आसा. आनी दुसरो आंबावली वॉल्ताचेर मेन हेजेर आहा तेजो टेंडरींग प्रोसेस जाल्लो आसा. दोन्ही कामां आहा ती प्रायोरिटीची घेवन आमी ती फायनान्शियल एप्रूव्ह बी दिल्ली आसा. ते कामाक आमी सुरवात करतले.
पूण ती पडले जाल्यार शेतकार म्हणटा की आमकां त्रास जातले शेत रोयता आसतना. तेकाच लागून म्हणजे जेन्ना आमी आतां तेंका टेम्पररी प्रिकॉशन तेका लागून ते शेतकऱ्यांक प्रॉब्लेम जावपा नाका म्हणून हांवें टायम घेनासतना स्वता हांवें फायल मूव करून पर्सनली सीएमा गाडी व्हरोन ती फायनान्शियली क्लियर म्हणजे एप्रूवल घेवन हांवें टेंडर प्रोसेस सुद्दां केला. म्हणजे काम रोखडें स्टार्ट जातलें. टेम्पररी रजिस्टर जातलें. कितें प्रॉब्लेम जाता तुमकां त्या आतां गाडी तर येयली जाय तूं जाल्यार ती आमकां पडटा सकयल धर कसो येता आनी एक कोण पडलो समज दर्या पडलो जाल्यार आमकां परत मातशीच पडटलें आनी आख्खी सबन वयर सावन कमी म्हळ्यार 10-11 किलोमिटर 1 किलोमिटर आहा ती 20 किलोमिटर आहा ती 20 मीटर सुमार आसा. हय 20 मिटर सुमार आसा पयसा हय तितली पयसा ते फाल तर पडले जाय तूं जाल्यार आमी सकयल काम करता पडले जाल्यार भितर पडटा सारको मरता इतली वय. तुमगे शेत आसा सकयल. शेत सगळें शेत मुगे तुमकां आतां रोवपा आसा तें. आतां रोवपा आसा आनी सांगलें आमदारा कितले पाटी विलियमा सांगलें आमच्या विलियम तो शेत मोट्टा आसतना आनी थोडी वेस्ट हें केल्या ते आनी उरपा ना. ओके तें शेत तुगेलें. हय आमचें शेत म्हणजे तें पडलें जाल्यार तुमकां तुमचेर पडटा. हय तुजें नांव कितें? म्हजें नांव विन्सेंट फेर्नांडीस. एक सांग तुमी हेचे पयलीं कोणा सांगलें आमदारा बी सांगलें? आमदारा एक विलियमा सांगपा लागलें तो म्हणपा लागलो विलियम पडलो तुमी 10 जाण वसाय ती शेतकार सगळे वसाय आनी ते रिपोर्ट करा आनी लेटर करा आनी हितून दी म्हणपा लागलो PWD म्हळ्यार ते आमचे सगळे PWD जाणा वयता येता आतां ते म्हूण आजुनी कांय जालें कांयच केल्लो म्हूण पडलें जाल्यार तुमगे पडलें जाल्यार वय संपाय आसत सगळे हाके म्हूण कमी म्हळ्यार 20 मिटर सुमार आहात हेका लांब आसता. हय लांब आहा आमी मेन रोडा न्हू सामके आनी तो फाल्यां गाडयो पडपाक शकता. हय गाडी सद्या रोवपाक तर ना आनी कोण ब्रेक केलो जाल्यार गेली गाडी. भारतीय नौदळान गोंय प्रशासनाचे मजतीन नेवल ऑडिटोरियमाच्या राजहंस थिएटरात वॅक्सिनेशन सेंटर उक्तें केलां. आयतार सोडून बाकीच्या दिसांनी सकाळी 9 ते सांजे 4 मेरेन हे सेंटर उक्तें आसता. लाभार्थ्यांनी कोविन पोर्टल व आपूण स्वता येवन लसीकरणा खातीर नोंदणी करूं येता. सद्याक 45 वर्सां वयल्या लोकांक वासीन मेळटले. I am Sergeant Commander Hari. I am the Staff Officer Medical of Goa Naval Area. The Indian Navy, as an aid to civil administration in their fight against coronavirus, has instituted few measures in Vasco and South Goa. One of the prime initiatives by the Navy is setting up of this vaccination center, which will decongest the workload at the ongoing vaccination center, Ravindra Bhavan, which is run by the government, and which will aid in vaccinating civilian population more than 45 years. As of now, the center is undertaking vaccination of more than 45 years age group. Probably in a week or so, with the directive from government, we will be able to start vaccination for 18 to 45 as well. This center, as you see, is a state-of-art vaccination center with 3 main areas. The area which you can see behind me is a registration area which has got a queue management system. There is a vaccination booth or a vaccination hold-on area wherein there are 2 booths wherein the people are vaccinated, and behind that there is an observation area wherein people are observed for at least 30 minutes. So this center will cater to a population of to a queue of at least 500 to 550 people every day. It's capable of doing it. We expect and we request all the people of Vasco and South Goa utilize this facility so that we can join hands in the fight against corona. Thank you. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.